गव्हर्मेंटान ऑलरेडी तो प्रोजेक्ट डिपॉझिबल केलेलो आणि आमकां एज अ प्रपोजल येयला पण शिफ्टिंग थंयसून बस स्टँड शिफ्टिंग आमची प्रॉपर्टी आहा एचपीसीएलाचो प्लॉट आहलो तो आमचो प्लॉट तेंच्यानी तो हँड ओव्हर केला आणि तो प्लॉट तांकां पसंत पडलो कित्याक आनी वास्कोन प्लॉट ना कळ्ळें न्हू पण तो प्रपोजल आमी घातलो बट दे आर आस्किंग फॉर द रेंटा खातीर ते प्रिमायसी आमची मागता पण आमी तो दिवपाचो ना दिवपाच्या खातीर आमी तो प्रपोजल मिटिंगेक मांडलो आनी सगळ्यांनी ठराव मांडलो दिवचो म्हणून पण थोड्यांचे हेचे थोडे डावट उरले बाबा फाल्यां सिटीन बसी येतले म्हणल्यार प्रॉब्लम जातलो काय ना जातलो म्हणून आमी तेय सांगला बाबा ट्रॅफिक पुलिसा वांगडा घेवन हांव आमदार दीपक सगळ्यांनी आमी ते इन्स्पेक्शन केलें आनी ट्रॅफिकान ताका म्हणजे काय प्रॉब्लम जावपा ना आनी सगळें सुरळीत जातलें म्हणून कित्याक लास्टाक बस स्टँड शिफ्ट केल्यार बस स्टँड खंय जावपाकूच जाय आनी हो जाग्या शिवाय आनी खंयचो जागो ऑल्टरनेट मेळपा ना कित्याक नाल्यार लोकांक खूब त्रास जालो वास्कोकारां खातीर कित्याक हो एक सारको लागीं सिटीनूच आहा म्हणून आमी तो दिवचो म्हणून मागलो एज पर पीडब्ल्यूडी जो रेट आसतलो तो रेट तांकां आमी दिवन ते मान्यता घेतली. बट आनी दुसरो म्हणटा जो पीपीपी मोडार जो बस स्टँड काडला करपाचो तेचे कितें म्हायती तांकां दिवंक जाता कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. आतां थंय कितें येतलें आनी कितें येवपाचें ना त्या खातीर आमी प्रेजेंटेशन मागलां आमदाराकूय आमी सांगलां कितें ते कितें बस स्टँडा वांगडा आनी कितें येतलें थंय बाबा थंय हॉटेल येवपाचें आनी कितें येवपाचें जाल्यार आमच्या कावन्सिलाक तें कळपाक जाय कित्याक लास्टाक कावन्सिल अप्रुवल जाय पडटा म्हणून कावन्सिलानूय मागलां आमकां तें प्रेजेंटेशन जाय म्हणून आनी फुडल्या विका भितर आमी प्रेजेंटेशन तें मागतले. हांगा जे तुमी शिफ्ट करता तेचे वेदर ते जागा फिजिबल आहा हेचेर कितें आला तुमचे ऑलरेडी आमी इन्स्पेक्शन लायन तेन्ना आमकां सांगलां बाबा फिजिबल आहा म्हणून आनी बरी व्हडली 9,000 स्क्वेअर मिटर एरिया प्लॉट तांकां पसंत पडलो कित्याक आनी वास्कोन प्लॉट ना कळ्ळें न्हू पण तो प्रपोजल आमी घातलो बट दे आर आस्किंग फॉर द रेंटा खातीर ते प्रिमायसी आमची मागता पण आमी तो दिवपाचो ना दिवपाच्या खातीर आमी तो प्रपोजल मिटिंगेक मांडलो आनी सगळ्यांनी तेचे ठराव मांडलो दिवचो म्हणून पण थोड्यांचे हेचे थोडे डावट उरले बाबा फाल्यां सिटीन बसी येतले म्हणल्यार प्रॉब्लम जातलो काय ना जातलो म्हणून आमी तेय सांगला बाबा ट्रॅफिक पुलिसा वांगडा घेवन हांव आमदार दीपक सगळ्यांनी आमी ते इन्स्पेक्शन केलें आनी ट्रॅफिकान ताका म्हणजे काय प्रॉब्लम जावपा ना आनी सगळें सुरळीत जातलें म्हणून कित्याक लास्टाक बस स्टँड शिफ्ट केल्यार बस स्टँड खंय जावपाकूच जाय आनी हो जाग्या शिवाय आनी खंयचो जागो ऑल्टरनेट मेळपा ना कित्याक नाल्यार लोकांक खूब त्रास जालो वास्कोकारां खातीर कित्याक हो एक सारको लागीं सिटीनूच आहा म्हणून आमी तो दिवचो म्हणून मागलो एज पर पीडब्ल्यूडी जो रेट आसतलो तो रेट तांकां आमी दिवन ते मान्यता घेतली. बट आनी दुसरो म्हणटा जो पीपीपी मोडार जो बस स्टँड काडला करपाचो तेचे कितें म्हायती तांकां दिवंक जाता कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. आतां थंय कितें येतलें आनी कितें येवपाचें ना त्या खातीर आमी प्रेजेंटेशन मागलां आमदाराकूय आमी सांगलां कितें ते कितें बस स्टँडा वांगडा आनी कितें येतलें थंय बाबा थंय हॉटेल येवपाचें आनी कितें येवपाचें जाल्यार आमच्या कावन्सिलाक तें कळपाक जाय कित्याक लास्टाक कावन्सिल अप्रुवल जाय पडटा म्हणून कावन्सिलानूय मागलां आमकां तें प्रेजेंटेशन जाय म्हणून आनी फुडल्या विका भितर आमी प्रेजेंटेशन तें मागतले. हांगा जे तुमी शिफ्ट करता तेचे वेदर ते जागा फिजिबल आहा हेचेर कितें आला तुमचे ऑलरेडी आमी इन्स्पेक्शन लायन तेन्ना आमकां सांगलां बाबा फिजिबल आहा म्हणून आनी बरी व्हडली 9,000 स्क्वेअर मिटर एरिया